ಕೀರಿ ಮನ್ನ ಮೆಂತು ನೋವು ಜವಣಕ ನೋವು ತಂದನ್ ಖರ್ಚ ನಾಗರ ಪಂಚಮಿಕನಿ ಗೌರಿ पूजेके करतात. अर्धवळ नारळ जाई हाकात 1 ग्लास उदक घालनो ताजे रोसो काण घेवया. यात धाट रोसो बगलेन दोन घेवया. तशीच सेम स्टेप रिपीट करचे. हांव हांगा 3 वेळा रिपीट केला. 3 ग्लास उदक घालनो या सोयीचे पातळ रोसो सना उजेरी 2 घेवचे. अर्ध कप सोना मसुरी रॉ राईस पातळ सोयी रोसाक 1 वेळा खतखतायल्यानंतर या तांदूळ घालून घेऊया. उज्ज सान कोरनो बावड्या आड दंकुका एक अर्ध गंटनंतर तांदूळ शिजल्या. या प्रोसेस कुकर ಎಂತ ಕರಿಯತ್ತ ಸೇಮ್ मीडियम फ्लेम ಅಂತೂ 2 बिगल काळा जल्ल्या. हाकात धाट सोयी रोसो घालून घेऊया. यात सना उजेरी 1 मिनिट ते चडका नाजाल्यार दूध बेतला म्हणकीची सोयी रोसो बेत्ता. हाकात 2 हळदी पानं गांठी घालून घालच्या. त्या हळदी पानाचे गांठी खावच्याक मस्त लायक टेस्ट असता. ताचे फ्लेवर रिलीज जावका तशी सना उज्जेन तू 1 खतखत काढून घेऊया. बावडी दंकून गॅस ऑफ करून घेऊया आणि 10 मिनिट नंतर सर्व करूक रेडी. ह्या रेसिपी 3 जणांक पावता. आमची वसरीक सबस्क्राईब करणे जाल्यार सबस्क्राईब करेन ती. व्हिडिओ इष्ट जाल्यार लाईक करून शेअर करेन ती. टेक केअर बाय.